देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेजता. आयच्या शुभ वार्तेन जर तर आमी पळोवंक गेल्यार सिमोनची सासूमांय तापान न्हिदल्ली. जेजून तिका बरी केली आनी उपरांत जायत्या लोकांक जेजू सोशीन हाडलें आनी जेजू तांकां बरें करीत गेलो. सगल्यांची पिडा ताणें गूण केली, संवसार धांवडयले आनी सगल्यांनीच तो शुभ वार्ता प्रगट करून गेलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर जुआंवच्या अध्यायांत चॅप्टर 20 वर्स नंबर 30 अध्याय 20 अध्याय वाक्य 30 आमी पळोवंक गेल्यार जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखल्ली असर्यां आणकी जायतलीं आसात. तीं ह्या पुस्तकांत बरोवं ना. पूण हांगा बरयल्ल्या असर्यांचो शेवट हो, जेजूचो क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमणी जै आनी स्वत म्हणून ताच्या नामान तुमी सासणीक जिवी जोडी जै. मोगाच्या भाव भयणीनो, सासणीक जिवीत आमी जोडी जै म्हणूनच जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो. हें आमकां मस्त गरजेचें जावन आसा. आनी हें सासणीक जिवीत म्हळ्यार कितें? न्हीद जावन आमी सासणीक जिवीत जोडी जै म्हळ्यार एका निजा देवाक आनी ताणें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक तुवें जाणा जावचें जावन आसा सासणीक जिवीत. आज आमी आमच्या पुर्वजांच्यो रिती-रिवाज्यो पाळच्या पासत आमी आमचे आमी मागणें करतांव. या आमी मंदिराक वेताव. आमकां आयतारा मिसाक वचोंक आसा, त्या देखून आमी वेताव. या आमकां हें मागणें दिलां, सांजेर 7 वरार आमी आंबोरी तीर्थ म्हणोंक आसा, देखून हें मागणें दिलां म्हणून आमी करताव म्हूण सोडल्यार जेजूक आमी कितलीं जाणा जाल्याव. कितलीं जाणां आमी जाणा जाल्याव जेजू क्रिस्त जावन आसा. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो म्हाका मरणांतावन हांव मरणांत आसुल्लों आनी त्या मरणांतावन म्हाका बाचाव करूंक जेजू आयला. ताच्या क्रुसाच्या गाया मुखांतर म्हाका ताच्या क्रुसाच्या गाया मुखांतर हांव बरो जालां. हांव परतून बापा तशेन वचोंक म्हाका एक देवान एक अवकाश दिला म्हणल्यार कितल्या जाणांक आमकां कळीत आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, सासणीक जिवीत म्हळ्यार मेल्या मागीर आमकां पोंदान पुरतात. आमी आमचो कुटुंबाची येवन एक आमच्या येगना बरी एक आनंद बाप्पा भेटयतात आनी आमकां सासणीक जिवीत मेळटा म्हणून जर तर आमी चिंताव जाल्यार हें सूख समजोनी जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, सासणीक जिवीत हें जावन आसा, क्रिस्ताक तुवें जाणा जायचें. कशें? जर तर आज पयल्या वचपांत तुमी नियाळ केल्यार सामुएल सोर्ल्या पेठेचेर न्हिदचें, पूण सरस्पराचो ताळो ताका समजना. आज आमकांय तशेंच आमी मिसाक वेताव, आमी मागणें करताव, पूण आमकां सरस्पराच्यो वाटो, सरस्पराचो चाळो आमकां समजना. कारण कित्याक गे म्हळ्यार कुरडेपण. अत्मी कुरडेपण सगळ्या लोकां थंय अत्मी कुरडेपण आसा. सगळ्या लोकांक सैतानान सगळ्या ताच्या अत्मीक रितीन ही शुभ वार्ता, देवाच्या उतराची खरी वळोवक तांकां समजना जायशें तांचें अत्मीक कुरडेपणान तांकां भरलां. ताका कारण तुजी कठिणाय म्हणून सांगीत. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर सामुएल तिसरे फावटी एली ताका सांगता. एली सांगता सरस्पर तिसरे फावटी आपयताना सांग तूं हांव हांगा आसा सरस्परा म्हूण तूं सांग. तुजो सेवाक हांव हांगा आसा. आनी सरस्पर ताचे कडेन उलयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज मोगाच्या भाव भयणीनो, हांवें आनी तुवें करूंक जायचें जाल्यार एकच, आमी सामुएला बरी तुजो सेवाक हांगा आसा म्हणून आमी सोम्याचो थाळो आयकूंक जायचें. आमी ल्हान जायचे मोगाच्या भाव भयणीनो. ल्हान जाताना देवाच्या उतरा मुखार आमी बसताना, देवाच्या उतरां चड आनी चड आमी नियाळ करताना शुभ वार्ता, प्रत्येक रितीन सताची शुभ वार्ता, तुका तारान हाडून आयिल्ली शुभ वार्ता थंय ते हांगा थंय येनी न्ही, परतून थंय हांगा पुरा धांवनाकात, परतून थंय बरी भलायकी मेळटा, थंय पुरा रीण पुरा म्हजें बारीक जाता ती न्ही. बगार तारान हाडून आयिल्ली शुभ वार्ता तूं आयकताना तुका पवित्र आत्मो देव दिता. आनी पवित्र आत्म्या मुखांतर सर्गींची सर्व गुठां तुका कळीत करता. अत्मीक कुरडेपण कितें आसा तें सगळें पयस वता मोगाच्या भाव भयणीनो. तुका बरी दिश्ट मेळटा. आनी हें एक व्हडलें आश्चर्य जावन आसा. आनी हें जर तर तुज्या जिवितांत आश्चर्य जाल्यार मात्र तुका सासणीक जिवीत अणभव करूंक जाता. आनी सासणीक जिवीत अणभव करूंक मात्र न्ही, जेजू खातीर तुका जिवंक जाता. पवित्रपणाचें जिवीत जिवंक जाता. आज कितलेय तूं मागणें कर, कितलेय रात दीस तूं मागणें केल्यार तुका पवित्रपणाचें जिवीत जिवंक जायना. कारण कित्याक गे म्हळ्यार कारण तुका सर्गीच्या राजाचे गुटां कळीतात. पवित्र आत्मो कोण म्हूण तुका तूं नेनाय. आनी पवित्र आत्म्या मुखांतर मात्र पवित्रपणाचें जिवीत जिवंक आमकां जाता. आनी ताच्याक की वर्तें कितें गे म्हळ्यार सताची शुभ वार्ता तुज्या घरांत, तुज्या घोवाक, तुज्या बायलेक, तुज्या भुरग्यांक, तुज्या शेजाऱ्यांक सगळ्यांकी धैर्यान तुका प्रगट करूंक जाता. तुजे अत्मीक दोळे जर तर उगते जाल्यार
मी काळीज जर तर तुझ्या उक्ते जाल्यार ही शुभ अर्थ प्रगट करूंक जाता. नाजाल्यार तांच्या विशयान तुका तांकां सकयल घालणं, तांकां दुरसोन, हेरांक द्वेश करणं, वेलान संगतीक लढाय करणं, झगडें करणं आमी जिवन आसता. आज सोमी आमकां प्रत्येक रितीन ह्या एक शुभ अर्थ मुखांत्र उलो दिता की कशें तो एक बापाच्या संबंदांत आज सकाळीं फुडेंच वेता आनी मागणें करता आनी तो संबंद घट करता आनी मुखार कितें देव ताका आलोचन दिता त्या प्रकार तो वेता आनी आमी तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो चड आनी चड सोम्याक जाणा जावन देव आमकां कितें आलोचन दिता त्या प्रकार करूंक आमकां जाय जाल्ली कृपा आनी आदार आमी मागया. आमेन.